एक विशेष कार्यक्रमाचे आयोजन आम्ही संबंध गोंयभरांतले कार्यकर्ते गोंय सरकारांतले ट्रायबल वेलफेअर खाते गोंय सरकारचे सगळे आमदार आणि जो आमच्या देशाचे पंतप्रधान नरेंद्र भाई मोदी आमकां जो बिरसा मुंडाची 150वी जयंती ती मोठ्या धूमधडाक्यान साजरी करपाचे सरकारान आदेश सरकाराक दिल्लो आसा आणि सरकाराच्या माध्यमांतल्यान दोन्ही डिस्ट्रिक्ट कलेक्टर आसा तांकांय आदेश दिल्लो आसा। हांवें ताजे पयलीं म्हणजे बिरसा मुंडा कोण, बिरसा मुंडाचें चरित्र आज समाजामध्ये गावामध्ये सगळ्या लोकांमध्ये पावपाक जाय या दृष्टिकोनांतल्यान म्हणजे आमचे देशातले महान पुरुष जे आसा न्ही तांचें व्यक्तिमत्व आसा न्ही की त्या लोकांमध्ये पावपाक जाय। हाचो अर्थात तो ट्रायबल कम्युनिटीचे आसले कारणान जे आसा न्ही की सरकारान किंवा पार्टीन जे आसा ती जबाबदारी म्हजेर दिली आनी तातूंत आमी एक कार्यक्रमाचें नियोजन केलें आनी तें अशें आसा की 15 टू काणकोण पर्यंत आमी या कार्यक्रमाचे आयोजन केले आणि 6 दिसांचे आयोजन केले म्हणजे 15, 16, 17, 18, 19, 20 पर्यंत हे 6 दिसांचे आयोजन आम्ही केले आसा आणि तो आयोजन करता आसतना म्हणजे एक आमी ठरयल्लें आसा की संबंध जनते भितर जे आसा बिरसा मुंडा कोण आणि ताजें काम हे लोकांक कशें पावतलें आनी त्या दृश्टिकोनांतल्यान लोकांक म्हणजे एक लक्ष खेचून घेवपा खातीर आमी पत्रादेवी टू काणकोण जे आसा न्ही मोटरसायकलची बायक रॅली 6 दीस काडपाचें नियोजन केलें। आमी प्लॅन करता आसतना की दिसाक जे आसा सादारण जे 1000-1200-1500 पर्यंत जे आसा बायक रॅली हांगा साकून जे आसा न्ही पत्रादेवीच्यान सुरू जातकीर जे आसा न्ही करसवाड्यांतल्यान सांखळी पर्यंत वतले आनी सांखळी पयल्या दिसा तो समारोप जातलो। दुसरे दीस सांखळीच्यान सुरू जातली आनी फुडें वचत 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 ती फोंड्या पर्यंत जे आसा ताचो समारोप जातलो आणि फोंड्यांतल्यान सुरू जातली धारबांदोडे किंवा आमी कुडचणे पर्यंत समारोप जातलो। केप्यांतल्यान सांगेवाच्यान सुरू जाल्ली की रॅलीचे समारोप जो आसा केपें बाजारा म्हणून जातलो आनी केपें बाजारांतल्यान सुरू जाल्ली सालसेत पूर्णपणे फिरून जे आसा की हांगा सालसेत जी आसा आमचे रवींद्र भवन आसा तातूंत समारोप जातलो आनी बाळ्ळीच्यान जी सुरू जाल्ली आसा ती संबंध काणकोण बाळ्ळी मागीर बार्शें हे सगळे कवर करत आसा की काणकोण हांगा ताचो समारोप जातलो आनी समारोपाक जे आसा आमच्या म्हणजे उद्घाटन माननीय मुख्यमंत्री आसता जातलें आनी समारोप जो आसा न्ही ते आमचे केंद्रीय मंत्री आसा दुर्गादास भुईके त्या कार्यक्रमाक घेतले आनी ताचें समापन जातलें। आमी सगळें करता आसतना की सादारणशें म्हणजे अवेरनेस आणि प्रत्यक्ष फिजिकल जे आसा आपल्यान 1 लाख लोकां पर्यंत मेसेज पावप आनी ह्या 1 लाख लोकांच्या माध्यमांतल्यान प्रेस सोशल मिडिया या सगळ्या माध्यमांतल्यान की 100% लोकां पर्यंत जे आसा बिरसा मुंडा कोण हें दाखोवपाचे दृश्टिकोनांतल्यान प्रयत्न आसा आनी ही रॅली आमी फाटले सादारणशे आमगे 1 म्हयनो आमी प्रयत्न करता सगळे यशस्वी जावपाक जाय आनी त्या दृश्टिकोनांतल्यान की सगळे जे लिडर जे आसा सगळे आमचे सरकारांचे आमदार बाकी सगळे जे कार्यकर्ते आसा ते अथक प्रयत्न करीत आसा म्हाका पुराय खात्री आसा की 100% यशस्वी जातली आनी त्यामुळे प्रेस माध्यमांतल्यान तुमी ती कवर करपाच्या दृश्टिकोनांतल्यान ताजो एक योग्य पद्दतीन ताजो मेसेज जो आसा न्ही संबंध लोकां पर्यंत पावपाचे तुमी प्रयत्न करचो आनी ही रॅली आसा न्ही एक 100% यशस्वी करपाच्या दृश्टिकोनांतल्यान तुमी प्रयत्न करचो आनी ह्या प्रेस माध्यमांतल्यान हांव लोकांक सांगपाक सोदतां तुमी जे आमचे आमी अवेरनेस करता आसतना जे मुद्दे मांडले आनी त्या मुद्द्या संदर्भांत जी आसा ती अवेरनेस जागृती संबंद गोंयभरांतल्यान आमी सगळे कार्यकर्ते करतले अशा अपेक्षा व्यक्त करता आनी ही यशस्वी करपा खातीर तुमी जितलो सपोर्ट दिवपाक जाय तो 100% दिवचो अशी अपेक्षा व्यक्त करता। शोभ एक सध्या गोंयांत गाजता जॉब स्कॅमाचो विशय एज अ सभापती म्हणून तुमी त्या विशया कडेन कशें पळयता? आतां तर ताका डायरेक्ट बीजेपी लिंकूय इस्टाब्लीश जाल्ल्या भशेन दिसूंक लागला, कशें पळयतात तुमी जॉब स्कॅम? ह्या जॉब स्कॅमाच्या संदर्भात जे आसा न्ही हांव आत्तां उलयना, थोडे दीस वचूं दी, हांव म्हजेय कांय एक्सपिरियन्स आसा तुमकां शेअर करता, थोडे दीस वचूं दी।